121 देशांतल्या ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 भारत 107व्या नंबरार देवलो, जो 2021 वर्सा 121 वातेर आशिल्लो आणि आता पाकिस्तान, बांगलादेश, नेपाळच्या फाटल्यान आसा। ह्या अहवालाक लागून आता सरकार आणि विरोधी पक्ष हांचे मदीं वाद निर्माण जाला। 2021 वर्सा 116 देशांमदी भारताचो नंबर 101 आशिल्लो। आता हे वळेरेंत 121 देश आशिल्ल्यान तो 107व्या क्रमांकाचेर देवला। भारताचो GHI स्कोरय मंद जाला। 2000 वर्सा 38.8 आशिल्लो तो 2014 ते 2022 ह्या काळात 28.2 ते 29.1 इतलो जाला। सरकारान फाटल्या वर्सा भारत 100व्या क्रमांकाचे सकयल देवल्या उपरांत ह्या अहवालाचेर खर टिका केल्ली आणि ताका धक्को दिवपी आणि जमनी वास्तवांतल्यान वंचित अशें म्हणिल्ले। नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणा खाला सरकाराच्या 8 वर्सात आमचे गुण 2014 वर्सा सावन कमी जाल्यात अशें काँग्रेस खासदार P. चिदंबरम हाणें अहवालाचो उल्लेख करून सांगले। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365।